बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज एप्रिल महिन्याची 9 तारीख आम्ही पास्काच्या अष्टवंत आसां आणि दीस ब्रेस्तार. तुमकां कळीत आसा ह्या पास्काच्या अष्टवांत जिवन जाल्लो जेजू कोणाक सकट भेटता हाचे विशयंत आमकां विवर आयकूंक मेळटा. सो आज कोणाक भेटता आनी कितें आमकां संदेश आसा तें आमी समजूंक प्रयत्न करया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 20 आणि 4 वळी 30 आणि 5 तावन 40 आणि 8 पर्यंत. त्यावेळी एम्माऊस तावन फाटीं आयिल्ल्या शिसांनी वाटेर आपणाक घडिल्ल्या संगती विशयंत आनी उंडो मोडतना आपणे तांची वळख कशी धरली ह्या विशयंत तांणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. अशें उलयत आसतना जेजू तांचे मोदेगांत येवन उबो रावलो आनी समाधान तुमकां म्हणालो. ते सगळेच गबारले आनी आपूण एक मेल्लें देखतांव गाय म्हूण चिंतून ते आकांतले. पूण तो तांकां सांगूंक लागलो, तुमी कित्याक गबारल्यात? तुमचे मोतीन तुमी दुबावतात कित्याक? पळया म्हजे हात आनी पाय, हांवूच तो. म्हाका हात लावन पळया. म्हाका आसात तशें मेल्ल्याक मांस हाडां आसनात. अशें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी पाय दाखयले. ते इतले संतोश आनी विस्मीत पावले की संगत सतमानूंक ते आनीकय दुबावताले. देखून जेजून तांचे लागीं म्हळें, हांगा तुमचे लागीं कांय पुणी खावंक आसा? ताणें ताका इंगल्यार भाजल्ले मास्तेचो एक कुडको दिलो. ताणें तो घेवन तांचे मुखारच केलो. उपरांत जेजू तांकां सांगूंक लागलो, ह्योच त्यो संगती तुमचे सांगाता आसल्या वेळार हांवें तुमकां सांगल्ल्यो. मोइजेच्या नियमशास्त्रांत, प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी आनी किर्तनांनी म्हजे विशयेन कितें बरोवन आसा तें सर्व घडोवन येवंक जाय. उपरांत पवित्र पुस्तक तांकां समज सारकें तांचे मोतीक ताणें उजवाड दिलो आनी म्हळें, अशें पयलींच बरोवन आसा, क्रिस्तान कश्ट सोसूंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें जीवन उठोवंक आसा. ताच्या नांवान जिणी बदला पसो आनी पातकाच्या भोगसणेचो संदेश जेरुसलेमांतावन सुरू करून सर्व परजांक परगट करूंक जाय. तुमीच ह्या संगतींक साक्ष. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भावन आनी भयणीनो, जेजूचे शिस वा आपोत्सोलो रुमांत आसात. बागलां फिचार केल्यान, बंद केल्यान आनी तांच्या काळजांनी भें बरोवन गेला. आनी एकच दिसांनी जेजू तांचे मोदेगांत रावता आनी म्हणटा, समाधान तुमकां, पीस टू यू. पूण समाधान अनुभव करच्या की ते सगळे भियेले. ते सगळे भियेले, ते घाबरले. भिवूंच्या की आनीकी चडीत मापान ते घाबरले. ते चिंतात तांणी एक मेल्लें पळोवन आसा म्हूण. भावन आनी भयणीनो, जेजू तांचे मोदेगांत आसतनाच ते भियेल्यात, ते घाबरल्यात. आयकतना कांयगी विशेश म्हूण तुमकां बोगनांगी. जेजू तांचे मोदेगांत रावून तो कितें म्हणटा पळया, तुमी कित्याक घाबरल्यात? तुमचे मोतींत तुमी दुबावतात कित्याक?
वाय आर यू ट्रबल्ड? वाय डू डाउट्स अराइज इन योर हार्ट्स? भौन बडिनो, हे केवळ श्रीसा विशयन मात्र नाही, हे म्हजे आनी तुजे विशयन. कितें म्हळ्यार इस्टर उपरांती, पास्का फेस्ता उपरांती आमी आनीकी चिंता करना आसां, आमी आनीकी दुबावांत आसां, आमी आनीकी भियान जियेती आसां. देव म्हजे सांगात आसा वय, पूण हांव आनीकी एक सुरो भाशेन जियेती आसा. न्ही आमी म्हणटा देव आमचे सांगात आसा म्हणून. मी सावळ्यारे पळया, सर्वेस पर तुमचेय सुवें आसूं, ह्या जग म्हणटा तुमचेय सुवें आसूं, पूण आमी आनीकी भियान वा आनीकी आमी एक सुरे अशें जियोन आसा. तर ही स्थिती त्या शिसांची मात्र न्ही, आमची हर एकल्यांची. तर आमी आतां विचारूंक जाय, आज म्हाका दोसचें बें खंयच्याचें? फुडारा विशयंत, पिडे विशयंत, सुलवणी विशयंत, वा अनिश्चितता विशयंत? म्हळ्यार मुखार कितें जाता तें कळीत ना, हाचे विशयन म्हाका बेन दिसता. कितेंय आसूं, जेजू थंयसर येवन उबे रावन सांगता की शांती तुमकां, समाधान तुमचें सोबें आसूं, पीस टू यू. आतां ही शांती आसा पळया आनी हें समाधान आसा पळया, तें ऑटोमॅटीक न्ही. बदलाक तें समाधान, ती शांती आमी भावार्थान घेवंक आसा. फिलिपिकरांक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पौल म्हणटा, डू नॉट बी एंग्शियस अबाउट एनीथिंग. तुमी चड कंत हुस्केन भरचे नाका. जेजूनच म्हणून आंगी फाल्ल्याची चिंतना फाल्ल्याक आसूं. जर देव सुकण्यांक पोसता, तोटाच्या लिल्लींक सोबाय दिता जाल्यार तुमकां तो पोचचो नांगे. त्या देखून तुमी चिंता करची सोडून सोडा. जेजू उपरांत म्हणटा पळया, म्हाका तुमी आपडा, हांवूच तो, म्हाका हात लावन पळया, म्हाका आसात तशें मेल्ल्याक मांस हाडा आसनांत. टच मी, सी, इट इज माय सेल्फ, हांवूच तो. आनी उपरांत कितें करता? तो तांचे मुखारच खाता. कित्या खातीर? कित्या खातीर म्हळ्यार पुनर्जीवनपण एक संकेत न्ही. पुनर्जीवनपण मोतीचें चिंताप न्ही, इमॅजिनेशन न्ही. बदलाक पुनर्जीवनपण खरें, सत, रियल म्हणून दाखोवचे खातीर जेजू अशें करता. भौन आनी भडिनो, ह्याच जेजूक कुर्सायलेलें न्ही, पूण आतां तोच जेजू जिवंत आसा. भौन आनी भडिनो, एक सत आमी मोतीन दवरचे, आमचो क्रिस्तांव धर्म आयडियाचे वयर बांदून हाडलो न्ही. बदलाक एका जिवंत मनशा लागीं जावच्या एनकावंटरा वयर बांदून हाडलेलो. एका जिवंत देवा कडेन आमी आसा करच्या सांगातपणाचेर हो धर्म बांदून हाडलेलो. इगर्समतेची दोतोन आमकां शिकयता की द रेझरेक्शन ऑफ जीजस इज द क्राउनिंग ट्रूथ ऑफ आवर फेथ. जेजूचें पुनर्जीवनपण आसा पळया, तें आमच्या भावार्थाचें एक उंचलें सत, अंतीम सत, क्राउनिंग ट्रूथ ऑफ आवर फेथ. तर मग भौन आनी भडिनो, आमी विचारूंक जाय की आमचो भावार्थ जिवो आसा गी, वा तो शेळमोडो आसा, वा तो सदांचो जाला. जेजू विशयन म्हाका कितलें कळीत आसा, जेजू विशयंत म्हाका माहीत मात्र आसा गी, वा जेजूक हांव व्यक्तिगत जावन, पर्सनल जावन हांव ताका वळखतां. कितें म्हळ्यार जेजू कळीत आसचें एक, आनी जेजूक संगी संबंध आसा करचो एक. इन्फॉर्मेशन इज नॉट ट्रान्सफॉर्मेशन. जे कितें म्हाका माहीत आसा
ते परिवर्तन करूंक आदाराचे जायजे. उपरांत हांगा लूक आमकां सांगता पळया, पवित्र पुस्तक तांकां समजा सारकें तांचे मोतीक ताणें उजवाड दिलो. ही ओपन देअर माइंड्स टू अंडरस्टँड द स्क्रिप्चर्स. भोवन न्ही बडिनो, पळया तांकां आतां सगळें समजता. जेजूचो पाशांव, जेजूचो कुरीस, जेजूचें मरण, जेजूचें पुनर्जिवंतपण. भोवन न्ही बडिनो, पवित्र पुस्तका विणें आमचें जिवीत खंडीत जावन घुस्पट गोंदळाचें जाता. विदाउट स्क्रिप्चर लायफ इज कन्फ्युजींग. आनी ह्या पवित्र पुस्तका विणें आमच्या जिविताक अर्थ ना. लायफ बिकम्स मिनिंगलेस. कित्याक किर्तनगार म्हणटा पळया 119व्या किर्तनांत 119 वर्स 105, Your word is a lamp to my feet. तुजें उतर म्हज्या वाटेक दिवो. दिवो ना जाल्यार आमकां मेट काडूंक जाता गी? जायना. एक सवाल मुगाळ भोवन बडिनो, खसकीन येळाक हांव देवाचें उतर वाचतां गी, वा हांव केवल म्हज्या बोगडांचेर, म्हजे इमोशन्स, म्हज्या अभिप्रायांचेर, म्हजे ओपिनियन्स आनी परिस्थितीचेर, सर्कमस्टन्साचेर हांव उंदोन आसतां? कितें की म्हळ्यार, जर आमकां बायबलाची वळख ना, आमी जिवीत मिसअंडरस्टँड करची साध्यता आसा. जर बायबलाची वळख आसा, देवाच्या उतराची जाणवाय आसा, तेन्ना मात्र जिवीत सारक्या रितीन समजूंक साध्य जाता. आतां आयच्या आखरेक जेजू म्हणटा पळया, तुमींच ह्या संगतीक सत वा साक्ष. तुमींच ह्या संगतीक साक्ष. यू आर विटनेसेस ऑफ ऑल दीज थिंग्स. हे एक ऑप्शनल म्हणटात की तुमी? ना, हे एक मिसांव, हर एकल्याक दिल्लें मिसांव. तुमी म्हजे साक्ष जावंक पावतल्यात म्हूण जेजू म्हणना. यू मे बी विटनेसेस म्हूण जेजू म्हणना. बदलाक यू आर, तुमी आतांच ह्या संगतीक साक्ष. भोवन न्ही बडिनो, जर आमी क्रिस्ताक अनुभव करूंक ना जाल्यार आमी सायलंट उरतले. पूण जर जेजूक आमी निजाकी अनुभव केला जाल्यार आमी आदले मनीस जावन उरूंक साध्यच ना. वय, जावं आमच्या कुटुंबांत, जावं आमच्या कामाच्या जाग्यार, जावं आमच्या समाजींत म्हजें जिवीत बदलूंकच जाय. आनी म्हजें जिवीत सांगूंक जाय की आळे जेजू जिवंत जाला, जिवंत जाला. ह्या धर्मदूताची कृत्य पुस्तकांत ह्या दिसांनी मात्र न्ही, आमी मुखल्या 50 दिसांनी पयल्या वाचपांत धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांत आमी वाचतले हांव. आनी थंयसर सकड आपोत्सोल गेले ते म्हणटात की जे कितें आमी पळयलां आनी जे कितें आमी आयकलां ताचे विशयंत उलयनासतना आमकां वगेच रावूंक जायना. वगेच रावूंक जायना. भोवन न्ही बडिनो, उपरांत जेजू म्हणटा पळया, ताच्या नांवान जिणी बदला पसो आनी पातकांच्या बोक्सण्याचो संदेश जेरुजलेमांतावन सुरू करून सर्व परजांक परगट करूंक जाय. Repentance for the forgiveness of sins should be proclaimed. ते देखून ईस्टर वा पास्का फेस्त म्हळ्यार केवल संतोष संभ्रम न्ही. ऑफकोर्स तो संतोष संभ्रम आसा, पूण ताच्या चड करून जिणी बदला पासो, पातकाच्या बोक्साण्याचो म्हळ्यार जिवितांत बदलावन हाडचे विशयंत. भोवन न्ही बडिनो, एक सवाल आमी आमकांच विचारया, आमी निजाकी बदलल्यांगी? आमी निजाकी बदलल्यांगी? वा आमी आनीकी ती सेम पातकां वोवयते आसाव, सेम पातकां परत्यान करते आसाव आनी जिणी बदलूंक फाल्यां परवां अशें मुखार लोटते आसाव. कितें म्हळ्यार जेजूचें पुनर्जिवंतपण एक नवें
लायफस्टायल डिमांड करते आसा. नवे लायफस्टायल डिमांड करते आसा. पवित्र सभा आमकां शिकयता की इंटिरियर रिपेंटन्स इज अ रॅडिकल रिओरिएंटेशन ऑफ अ होल लायफ. आमचें जिवीत बदलूचें म्हळ्यार, जिणी बदलप म्हळ्यार आमचें सगळें आख्खें जिवीत बदलूचें. बदलूचें म्हळ्यार सुम्यातेय केंद्रीकृत करचें. पथकाक पाठ करून सुम्यातेवशी मुखार वचचें. भोवन आनी भयणीनो, जर आमी आनीकी भियान जियेता जाल्यार आमी पास्का फेस्त आचरण करून कांय फायदो ना. आमी जिवीत बदली नासतना जर जेजूच्या पुनर्जिवनपणान विश्वास दवरता जाल्यार ती आमची पातयेनी पोकळ पातयेनी. आमी जिणी बदली नासतना वा जिणी बदलूंक तयार नासतना देवाचें उतर आयकता नियाळ करता जाल्यार तातूंत कांय बरेंपण जायत जावचें ना. आज जेजू आमचे मदेगांत रावता आनी म्हणटा, शांती तुमकां, तुमी भियेनाकात, तुमी म्हजे साक्ष. तर म्हाका भोवन भयणीनो, थोडी सवालां खासगी नियाळा खातीर. आज तुवें जेजूक समर्पी जे जाल्लें कितें आसा? हांवें म्हजें तें आसो खंयचो दुबाव ताचेर जैत व्हरूंक आसा? खंयच्या पातकाची हांवें आज दूख धरिचें? आयच्या हप्त्यांत वा मुखल्या दिसांनी वा आयच्या दिसा हांव कशें जेजूक साक्ष दीन? भोवन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक आसा, सर्वेस्परा आमच्या देवा कितलें वर्थ तें नांव तें तुजें आख्खे पृथ्वीचेर. खंडी जावन देवाचें नांव वर्थ तें, आनी आमी सगळ्यांनी त्या नांवा खाल जिवंक आसा. आनी उपरांत धर्मदूताचें कृत्य पुस्तक आमकां म्हणटलें, जेजूच्या नांवा विणें दुसरे खंयचेच नांवान आमकां साल्वसांव मेळचें ना. तितलें सक्तिवंत जेजूचें नांव. तर जेजूच्या नांवाची महिमा गावन हें कीर्तन आतां आमी मागया. आतां आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्परा आमच्या देवा कितलें वर्तें नांव तें तुजें आख्ख्या पृथ्वीचेर. सर्वेस्परा आमच्या देवा कितलें वर्तें नांव तें तुजें आख्खे पृथ्वीचेर. सर्वेस्परा आमच्या देवा कितलें वर्तें नांव तें तुजें आख्ख्या पृथ्वीचेर. मनीस कोण तुवें ताचो उगडास करच्याक, विनाशी मनीस कितें तुवें ताची पर्वा करच्याक. सर्वेस्परा आमच्या देवा कितलें वर्तें नांव तें तुजें आख्खे पृथ्वीचेर. तरी देवदूता उपरांत दुसरें स्थान तुवें ताका दिलाय. व्हड महिमेन आनी वैभवान तुवें ताका नेटयलाय. तुज्या हातांच्या रसनाचेर ताका अधिकारी नेमलाय आनी रचलेलो संवसार ताच्या पांयां तळा दवरलाय. सर्वेस्परा आमच्या देवा कितलें वर्तें नांव तें तुजें आख्खे पृथ्वीचेर. गोरूं, वासरां आनी रानवट सौजां, अंतराळाचीं सुकणीं आनी उदकांतलीं मासलीं, सागराच्या गुंडायेंत हेने तेने धांवतात त्यो जिवी लेगून सगळेंच ताचे अधीन तुवें केलाय. सर्वेस्परा आमच्या देवा कितलें वर्तें नांव तें तुजें आख्खे पृथ्वीचेर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड
हांव तुका आशिर्वाद दिता. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेसू पाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक
सदां सर्वदा आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटाव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यो. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरताव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोबत जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भवन आनी भयणीनो, आज बाळोक जेजूचे पुणशेत बेकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर बाळोक जेजूच्या नोवेनाक 9 मिसां आसतली. ताचे उपरांत नोवेन आसतलें. पयले मीस 6 वरार, उपरांत 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार ही सक्कड मिसां कोंकणींत आसतली. आनी त्या उपरांत सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडान. तुमकां सुमेस्ताक ह्या नोवेनाच्या मिसाक तशेंच नोवेनाक आमी मोगाचें आपोवणें दिता. आनी आतां आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. जेसिंता पिंटो दुबय तावन, नोवा डिसोजा पांगळा आतां कॅनडा तावन, मेलरॉय डिसोजा दोंबिविली मुंबय तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचें आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तशेंच देवदीन एन्स्लिम आनी लिना डिसिल्वा त्रासी कुंदापूर तावन आनी विक्टर मचादो कॅनडा तावन देवदीन जाल्यार तुमकां सर्वेस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मलीत याजक, आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229. 9481263229. देव बरें करूं.